हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव हा बरें. आनी आयज हांव तुमकां बीफ रोलाद कितें करून कोताय ती तेजी रेसिपी दिता. पयलीं हांवें आतां मांस घेयला. ओके, हे कातून हाडला, प्लेट मान हाडला, एशकोन प्लेट मान घेवन येयला. आनी हे मांस आहा 1 किलो पाव किलो उणें, म्हणजे 750 ग्राम हे सगळें मांस आहा. तें एशकोन मान घेवन हाडला, एशकोन प्लेट मान हाडले. ते आतां मीठ लायता आनी मागीर हांव धाडायतलें ते मसालो बी सगळें दाखयता तुमकां एशकोन. ओके, आतां हांव तांकां मीठ लायता. तुमगे मांस प्रमाण तुमी मीठ घेवपा जाय आनी एक मीठ लागत तितूलें जाय धाकलें 1 स्पून घेयलां. ओके, धाकलें म्हळ्यार टीस्पून, कित्याक एक मीठ बरें लागत जायत जाल्यार तें बरें जाता. तेका लागून हांव मीठ मातशें एका सुबेज लायता. तें लागों जाय कित्याक तें धाडायता आसतना बी मागीर वयता. आनी देखून इल्लें घायलां आनी हें चाणी माता कित्याक तें ड्राय जावपा जाय. तें कुदो रावन शिरपणा तें म्हाका धाडावपा मेळपा जाय. ओके, अशें करून आतां हांवें तेका सगळें मीठ लायलां. मागीर आनी एक फावटी हांव चाळ मारतलें कित्याक खंयच्यानूय लागलो ना जाल्यार अशें करून गुडी जावन रावताय. तेका लागून आनी एक फावटी चाळ मारतलें तातूंत. ओके, आतां हें जालें तें धाकून दवरता. आतां हे मसालो काडा. ओके, 1 लसूण आनी ओद्दी लसूण घेयलें, हें म्हाका सोलूं जाय. आनी आलें 1 इंच मातशें व्हडलेशें आहा आलें. आनी जीर घेयलां आनी मिरयां घेयलें. मिरयां 20 आसतलीं आनी 15 अशीं कालापूर आसतलीं. आनी 3 तिके कुडके घेयले, 3 तिके कुडके. आनी 6 हांवें मिरसांग्यो काश्मीरी मिरच्यो घेयले, 6 आहाय ह्यो. ओके, आनी 1 मॅगी घेयल्या. तेजे उपरांत हांव ओड्डी पीठ इल्लो घातलें आनी लिंबू ज्यूस आहा आनी इल्लीशी विनाग्री घातलें हाडपाक, इल्लीशी साखर घातलें आनी सॉस घेयला. तो सॉस हांव घातलें हाडून. आतां हांव पयलीं सद्या लसूण आनी आलें सोलून घेता आनी तें हांव तितून सगलें हाडपाक घातलें बराबर. ओके, आतां हांवें इल्लीशी आमटाण घेयली. आमटाणी हांवें दाखोवंक ना तुमकां, थोडीशी आमटाण इल्ली जायी पडटा कित्याक तिखसाणें लागून. ती हांवें आमटाण भिजोवन तितून घायल्या, धुवन करून घायल्या. ओके, आनी सॉस घेयला, टोमॅटो सॉस हेजबो घायला. सॉस जायो पडटा मसाल्या त्या, तेका लागून हो हांवें सॉस घेयला. ओके, आनी लिंबू ज्यूस घेयला. 3 टेबल स्पून गोळी आसतली ती हांवें सुमरानू काडला तेंचो. ओके, हो लिंबू ज्यूस घेयला आनी इल्लीशी विनेगर घाता. सगलो हिस्सा तितून जाय पडटा आनी इल्ली साखरूय घालपा वयल्या, इल्लीशी विनेगर घायल्या. ओके, सगळे मसाल्याचो टेस्ट तितून येवपा जाय. साखर सगळे हिस्सा म्हळ्यार कितें आमी जाताय भुरगीं. हांवें म्हळें तितून मसाल्या सगलो टेस्ट तितून पडोंक जाय साखर. ओके, हे हांव घालून हांडिता आनी तो मागीर मसालो हांव चॅक कोता. मागीर मसालो चॅक करून आंबट जाला, तीख जाला, कितें जाय तें मागीर तितून हांव घातां. मागीर आतां सद्या हांव सुमरान सगळें घातां. ओके, आनी ओड्डी पीठ घालून ना. ओड्डी पीठ तो मागीर प्लेटां हें जाता सगळें. थोडोसो ओड्डी पीठ घायला, एक हाफ स्पून उणें आहा. ओके, तो घायला. आतां हें हांव वांटितां, इल्लेंशें उदक घातां आनी वांटितां. इल्लेंशें उदक घायत जाल्यार म्हाका तो वांटपा ना, तेका लागून इल्लेंशें उदक घातां आनी उदकाचें तो हांव वांटून घेतां. आनी चड पातळ करप ना कित्याक तेका एका कातलेच्यान लावपा मेळपा जाय. ती आनी धाडायतो हांव ती लायट वसत म्हणून हांव पयलें हो मसालो हांटून घेता कित्याक दिसा लायट वयता. ओके, आतां एक मसालो हांटून दवरला एक लावपा आनी आतां हांव त्यो धाडायन घेता. त्यो धाडावपा अशें करून जायो. तेंचो आमी हेंगूर गेमर घेवन तेश करून धाडाय. ते मातशें पातळ करपा जायो. अशें करून तें दाट आसताय, दाट दवरून शिरीपणाय. दाट दवरल्यार मागीर तें शिजपा ना. शी मारपा जाता, इश प्लेन आहा, इश मातशें हें आहा तें शी मारपा जाता आनी शी मारल्यार जाता. अशें करून तें धाडायन घेवपा जायो बरें, कित्याक नाजाल्यार मागीर तें शिजनाय. अशें करून तें पातळ जायत तें बरें शिजोवता. धाडून घेवपा जायो. अशें करून दवरपा जायो. मागीर ते मसालो लावपा तेंकां, तेका लागून
करून ते सगळ्यो अशें पातळ करून घेवपाच्यो सगळे आहा ते सगळे धाडायन मागीर हांव ताका कितें घालपाचें आनी कितें करपाचें मागीर आनीक तुमकां हांव हे धाडायन सगळे जालें तशें दाखयता ओके अशें करून घेवपाच्यो एक मसालो मागीर एक लायन जालें तशें एक मसालो लायन दाखयता मागीर हांव तुमकां आनी ते मुगेले निमाण कातलेच आनी कातिलेचे चोय धाडायन दवरले करून ते पातळ करून घेवपा पडटाय धाडायन जाल्यार मागीर ते दाटे जाता मसालो लागना तेंकां धाडायन घेयले तो मुगेलो मिक्सर हांवें मसालो घायलो तो आंटून अशें करून काडला अशें करून जावपा जाय तो आनी कितेंय मीठ अशें तुमकां कितें जाय तीख जाला जाल्यार इदी इनाग्री बी तुमच्यान घालूंक जाता आनी इदेशी इनाग्री उडयल्या तीख जाला मात तो आनी अशें करून लावपाचें अशें करून एकल्या लायन तेंकां ते उडोवपाचें अशें करून इसवण आनी तेसवन कित्याक तो मसालो बरो करून लागूंक जायो आतां एक दोनी आटीन तो मसालो लागलो ते हांकां मांडपाचें अशें करून कित्याक ते एक मागीर काडून तेंकां हें घालपा जाय तशें करून जाय मोठी ते मसालो लायन तो आतां एक 15 मिनट ते अर्दवर रावन ते दवरतलें तो लागोंक जावो कित्याक मागीर तेका घालूंक मेळना कांय ओके अशें करून लावपा जावो दोनी आटीन आनी ते दिसतो मांडून दवरल्या कुडके तेका लागपा लागून आनी मागीर तेका लावपा जाय लायन घेवपाचो आनी ते आस तशें मांडूंक जाय कित्याक ते मागीर काडून बरें मेळटाय अशें करून लायल्या मागीर ते रोल करपाचे आतां मुगेले मसालो लायन रेडी जाला तेका हांव 15 मिनट तुमकां टायम आहा ते भाशेन अर्दवर देखून दवरी तूं आनी ओवरनायट देखून दवरतो जाल्यार फ्रिजींग दवरी तूं तुमकां जाय जाल्यार हाल सकाळीं तुमकां करपा जाय अशें करून मसालो लायन रातीको फ्रिजीन दवरतो देखून जाल्यार जाता ओके ते कंटेनरान घालपाचें पॅक करपाचें आनी फ्रिजीन दवरपाचें हांव आतां एक 15-20 मिनटांनी हें करून कोतरूंक स्टार्ट करतलें ओके चल हांवें आतां मसालो लायन दवरला बीफ रोलादाचें आनी तेतून म्हळ्यार हांवें पियाव कातून गेला अशें करून लांबयेन ओके आनी कॅरट अशें करून लांबयेन कातून गेले ही तेरीस मासाची आनी कॅप्सिकम आनी टमाटा ही हांव सगळीं आतां तितून घातलें दाखयता ओके आतां हांवें चोय अशें करून एक मांडून घेता अशें करून मांडून घेता ओके आनी ते मांडून गेले तशें मागीर हांव तितून फिलींग आहा ते एक फाटीनूच घाता कित्याक मागीर तें हें जाता तेका लागून पोतून आतां बडयचें हिंगा थिंगा वयचें पडटा तेका लागून अशें करून हांव मुगे टेबलाचेर कितें करता मुगे उल कडप आहा तें घाता आनी चड आहल्या ऑर्डर आहल्या तशें करून घेता आतां हांव तितून सगळें एक तें काटा आतां हांव न्हू एक टमाट घेता अशें करून पियाव 2-3 अशें करून कुडके पियाव घेता आनी एक कॅरटा कुडको घेता आनी एक कॅप्सिकना कुडको घेता आनी एक तेरिसा कुडको घेता ओके आनी ते हांव अशें करून घाता एक घायला हें ऑलरेडी अशें करून घाता अशें करून मांडिता ओके हे सगळें हांव कंप्लीट करतरी मागीर हांव तो रोल करता अशें करून घालीत वचपा जाय हांव कितें करता मेजाचेर सगळें अशें करून घाता आनी मागीर ते एके पाटी रोल करता कित्याक पोतून आतां हें जाताय चिकट जाताय आनी मागीर रोल करूं त्रास जाता अशें करून हें सगळें अशें करून घालपा जाय ओके आतां हें जालें आतां हें कितें करपा जाय पोंत घेवपाचें हेचो हेजें आनी हितून टर्न करपा जाय एक दवरपा जाय गोठ कित्याक पयलीं सूत बांदतालीं आतां सूत बांदनाय सो अशें करून दवरलें कितें हें टायट घेवपाचें आनी तें रोल करपाचें सामकें हें भितर घालपाचें पोंत तें पोंत भायर येयत जाल्यार लूज जाता हेंचो अशें करून टायट करपाचें टायट केलो की ना दीस दवरपाचो
हे सगळे अशें करून टायट करपाचे हे गोयल्या दवरपाचे आनी हो सारको रोल करपाचो टायट घेवपाचें अशें करून आनी हें सामकें टर्न करून भितर घेवपाचें भितर घेयलें अशें करून हें करपाचें आनी सारकें रोल करपाचो आनी टायट करपाचो जाता तितून टायट करता तितूनय तें घोट जाता मागीर हो पियाव आनी टमाट बी इरता आनी मागीर तें लूज जाता अशें करून मोव जावन येता न्ही ओके ते सगळें घेवपाचें अशें करून घेयलें तें सगळें मागीर ते हांडया हांव एक मांडिता अशें करून हें सगळें घेवपाचें अशें करून तेकून दवरपाचें ते हांवें थोडे थोडे घेयले टेबलाचेर थोडेशें आहा ते हांव ऑर्डरी बी आसल्यार चड आसता ते टेबल घेता टेबलाचेर कडोवपाक घाता आनी अशें करून रोल कोता ओके अशें करून जालें तें करून हांडयान दवरता आसतना तें करून दवरपा जाय तें हांव थोडे मांडूं म्हाका जायना हांव प्लेट घेवन घेता प्लेट घेवन घेता म्हणटरी तें अशें करून दवरता तें ना जाल्यार सोडटा अशें करून ताका लागून अशें करून टायट दवरूंक पडटा आतां मुगे हें करून जालें ओके हांवें थोडे मांडून घेयल्या अशें करून आनी आतां हे उरल्याय ते मांडिता अशें करून गोट दवरपा जाय तांकां आनी टायट अशें करून हें करपा जाय तें कोवपा जाय ओके हे टायट तें करून दवरपा जाय अशें करून तेदो मागीर तें सोडनाय तें प्लेस मेळोन शिरी पडा भायर सरपाक अशें करून सारकें मांडून घेवन येवपा जाय आनी टायट दवरपा जाय आनी मागीर तेजी हांव ताली दवरतलें एक सायडी हांवें हेजें उलो तें कॅप्सिकम पियाव कॅरट सगळें उलो तें हांवें भाजपाक आयलां फ्राय करपाक आयलां तें हांव हेजे वयल्यान घाल मागीर हांव तें शिजोवन दवरता हें उरलो तें हांवें सगळो कॅरट पियाव कॅप्सिकम टमाट हें सगळें हांवें मातशें फ्राय कोता आनी तें तितून घाता कित्याक तें फोड मारता तशें करून अशें म्हणजे तेजे वयल्यान चड टेस्ट येता मातशें हेचो हें मांडून जालें ओके मांडून जालें म्हणटरी थोडोय उदक घालूंक कोता येना हांवें हेजी मिक्सरान तूं उदक दवरलां हें काशें हांवें घायलें पळय मसालो लायलोलो तेज उदक दिवन शिकाळा तें घायलां ओके आनी मागीर हें उदक हा मिक्सर हांटलो तें उदक दवरलां मिक्सरान तें घायलां हें जालें आतां हें चड भाजनाय तूं भाजिलां तें हांव तितून टेस्टाक घाता सगळें हांव अशें करून तेजेर उडयता आनी हेज वयलें हांव आतां एक ताली दवरता आनी धाकटें वजन दवरता तेका हें जावपा ओके तें आतां हांव हेजी हांडयेचे भितर ते सगळी ताली काडपा जाय आनी ती अशें करून चिडूंक जाय ओके तेजेर धाकलो हो फातर दवरूंक जाय ते मुगे फातर अशें करून दवरपाचें ओके आनी ही हांव तेचें कवर केलां आनी स्लो उजयाचें ती उदक तें आनी सोडपुसा स्लो उजयाचें हांव तें शिजयतलें आनी मागीर हांव तितून कितें जाय जाल्यार तें चाकतलें मुगेलें जालें हांवें तेजे वयली फातर काडलो आनी तेजेर न्हू हालयतो जाल्यार अशें करून दोन हालोवपा जाय दाखोवन दाखोवन अशें करून दोन हालोवपाचें ओके तेका हांवें फातर काडलो आनी तें अशें करून जालां तें अशें करून कांटान दोन तेका हालोवपाचें हालयता आसतना अशें करून हालोवपा जाय तें ओके आनी तें रेडी जालें हांव आतां प्लेटींग कोता आतां मुगेले बीफ रोला रेडी आहाय हेचोय
आणि तुम्ही बी मुगे ही रेसिपी ट्राय करे. थँक यू फ्रेंड. बाय फ्रेंड.